पासच्या पहिले तुमचे सगळे वाटी पेटे हांगासरच कोणेच पेटयलेली वात इगरचे भितर व्हरप ना दयेकर आतां वाती पेटया या वातीचा पासच्या वातीचा दयेकर थोडे उमेदवारी वाती Apre Christos uzva Devace orukta देवा तुझ्या नादिसत्या पदवेन संवसाराच्या कुणा वरवीं तूं वेंचमितां करताय आनी पवित्र स्नानाची कृपा आमकां दाखोवच्याक हें उदक तुवें तयार केलाय. देवा संवसाराच्या सुरवेतावन पवित्र रावची सकत तूं लाभाशी करताय. देवा बुट्टेच्या उदकान नव्या जल्माचें रूप तुवें आमकां दाखयलें. अब्राहमाच्या संततेक तांबड्या दऱ्यांतल्यान पांय भिजनासतना उतरोवन फाराव्याच्या गुलामपणांतली तुवें सोडयलें. अशें ह्या परतेक पातकाच्या गुलामपणांतली सुटोवन नवो जल्म घेतलेल्यांचो रूपकार जालोय. देवा जुवान तुज्या पुता जोर्दानाच्या उदकान स्नान दिलें आनी पवित्रत्मेच्या मुक्ताक मागलो. तो कुर्सार उमकळतना आपल्या कडवळांतलें रक्त सयत उदक वावशें केलें. ह्या आपल्या पुनर्जीवनपणा उपरांत शिसांक ताणें अशी आज्ञा दिली, वसा सगळ्या पद जे म्हज्या शिस्कारा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्मेचे नांवी तांकां स्नान दिया. तर मोगाळा बापा आतां तुज्या पवित्र सभेचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल. तुज्या सारक्याचो रसल्लो तुज्या गादकात बसताल्लो मनीस स्नान संस्काराच्या उदकांतलो पातकी सैमाच्या सर मेळेपणांतलो नितळ जावन तो वयर सडो. तुजो भुरगो जावन तो उठो. ह्या नव्या बाळपणाचे भाग ताका फोव जावच्या पवित्रत्म हें उदक तुज्या कुरपेन भरो. ह्या खातीर ह्या झरींतल्या सदां व्हांवच्या नितळ उदकान तुज्या पुताचे वरवीं आपली दैवी सकत घेवन तो देवो पवित्रत्मो अशें पवित्र स्नान वरवीं जेजू सवे मरोवन गेल्ली निके पिल्ली सगळी ताच्या पवित्र सवे जिविताक उठो. सर्वेस्परा आमच्या बापा क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं मोगाळ बापा आमच्या पवित्र स्नानाच्या उडासाक ह्या उदकाचो आमचे मदत शिवर पडटलो. ह्या उदकाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागया. देवा आमच्या मोगाळा बापा ह्या भोव पवित्र राती आमी तुजी भुरगीं जागरण करता. अजपानी तुवें आमकां रचलाय. आमच्या कुडीक जीव बरोवंक ह्यो नितळ करूंक तुज्या काकुतीचो उपाय कशें तुवें उदक रचलाय.
कित्याक म्हळ्यार उदका वरवीं तुज्या परचे तुवें गुलामपणांतली सोडयली. उदका वरवीं तूं मनशा कडेन करार करताय. शेकी जेजून जॉर्दान न्हंयत पवित्र केल्ल्या उदका वरवीं पाट जाल्लें आमचें सैम पुनः जिवनपणाच्या नाळांत तुवें पवित्र केलाय. देखून बापा आमी घेतलेल्या ह्या पवित्र स्थानाचो उडास जावं दी आनी ह्या पास्क समायर पवित्र स्थान घेतलेल्या आमच्या भावा भयणीच्या संतोशांत आमकांय वांटो मेळो. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, पास्काच्या गुटा वरवीं जेजू सांगता नव्या जिणेची साल आमी धरचे खातीर ताचे सांगता पवित्र स्थानांत आमकां निके पिली. त्या देखून आमच्या पवित्र स्थानाच्या समायर सैतानाक आनी ताच्या कामाक फाट करता म्हूण आमी भासवण दिल्ल्यो. देखून सगळ्या काळजान तुमी आतां उसारून सांगा, सैतानाक तुमी फाट करतात मूं आनी सगळ्या ताच्या कामांक तुमी फाट करतात मूं आनी सगळ्या ताच्या बोलवण्याक तुमी फाट करतात मूं. सरपदवेगरा देवा बापा सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा तुमी सतमानतात मूं. जेजू क्रिस्ताचो एकलोच पूत आंकवार मरयेतावन जल्मालो, ताणें कसमरान सोंसलें, ताका निके पिलो, तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवान जातलो, बापाच्या उजव्याक बसला, ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सतमानतात मूं. बापा आनी पुतांतान उब जाल्या आमचे जीव देणाऱ्या पवित्रत्म्याक तुमी सतमानतात मूं. कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतात, पातकांचे बगसाणें, कुडीचें जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सतमानतात मूं. तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्रत्म्यान नवो जल्म दिला, आमच्या पातकांचें बगसाणें आमकां दिलां. तो सरपदवेदार देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमकां सोमेस्तान सासणाच्या जिविताक मोगान सांबाळूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां पवित्र केल्लें उदक तुमचेर आमी शिंपडेतल्या गायन मंडळी गीत गाता.
भागाची प्रार्थना आरंभ जातात. उपरांत चवथो भाग दिनवासने बलिदान असो सेवा धर्म कानिकेच्या गिताचो वेळ आरंभ जाता आनी मिसाचे बलिदान मुंदारून वेता. ह्या भागान भक्तीपणान आमी सर्वांनी वांटो घेवचें.